आज हांव हांगा मुद्दाम आझाद मैदानार येयल्लो आसा कारण आमचे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हाचेर जे वक्तव्य केलें देशाच्या गृहमंत्रीन ताचो निशेध करपाक आज सभा आपयल्ली आसा आनी त्या सभेक हांव मुद्दाम आयिल्लो आसा। आतां पयली सुवातेर जे देशाचे गृहमंत्री अमित शाहान हांणी जे वक्तव्य केलें डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचेर तेजी जितकी निंदा करप तितके कमी आसा। कारण आमी पळयता की डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हे देशाचे भूषण, देशाचो गौरव आनी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक देवा समान मानणारे ह्या देशान कोट्यांनी लोक आहात आनी अशा महामानवाचेर अशें जाका भारत रत्न दिल्लें आसा, जाका एक गौरव म्हणून पळयता, त्या व्यक्तीचेर अशा पद्दतीचे वक्तव्य करप म्हणजे कितें दाखयता, कितें सिद्ध जाता की भारतीय जनता पक्षाची पार्टीची मानसिकता आनी भारतीय जनता पक्षाचे जे लिडर आसा तेंची जी मानसिकता आसा, जे बहुजन समाजाचो जे तिरस्कार करता आनी खास करून SC, ST आनी OBC समाज हेंचो जो तिरस्कार करता, तेंच्या मनात जी तिरस्कार भावना आसा ती म्हाका दिसता देवान तेंच्या तोंडांच्यान भायर काडलेली आसा। तुमी जर पळयत तें वक्तव्य अमित शहाचे संसदेन, तो ज्या पद्दतीन जे वक्तव्य म्हणटा की बाबासाहेब म्हणजे आंबेडकर ही आतां फॅशन जाल्ली आसा आनी त्याच पद्दतीन जर देवाचो जप केल्लो लोकांनी जाल्यार स्वर्ग मेळटलो थंय। अरे जप करूनच स्वर्ग मेळटा? जपा बरोबर कर्म कांय ना? अरे देवान सांगलेलें आसा, आमच्या संतांनी सांगलेलें आसा की जप हो म्हत्वाचो आसा, तेजे बरोबर तुमचें कर्म, तुमचें कर्तृत्व, बरे विचार, बरे कार्य हें म्हत्वाचें आसा। सो लोकांची दिशाभूल ते देवाचो वापर तुमी जशें आपल्या राजकीय फायद्याक करता हें सगळें समस्त देशभरांत लोकांक खबर आसा की तुमच्या खातीर देव हो राजकीय फायद्या खातीर पयलो, मागीर तुमची भक्ती। ती दिशाभूल करपाचो प्रयत्न की जप केल्या नंतर स्वर्ग मेळटा, जपा बरोबर तुजें देवाचें नामस्मरण केल्या बरोबर तुजें कर्तृत्व हें म्हत्वाचें आसता, तुजें कर्म म्हत्वाचें आसता। त्या खातीर आज बहुजन समाजान जे लोकांनी दोळे उगडपाची गरज आसा की जो म्हत्वाचो समाज आनी जो बहुजन समाज एक देशांतले म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 70% कॉन्स्टिट्यूट करता पॉप्युलेशन वायज, त्या समाजांनी दोळे उगडपाची गरज आसा की जी पद्दत आज जे हें चलना भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान की समाजाचो वापर, बहुजन समाजाचो वापर जे आज आपल्या पद्दतीन आपल्या राजकीय फायद्या खातीर करता, हें तर अशेंच उरलें जाल्यार बहुजन समाज सोंपपाक वेळ लागचो ना। जे आमकां 100 वर्सां पुर्वी जी वागणूक मेळटाली, जी तुच्छ समजताले, ती वागणूक परत मेळपाक वेळ लागचो ना। आनी ज्या बाबासाहेब आंबेडकरान आमच्या खातीर संविधान दिलें, संविधान बरयलें, देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन बरयलें, त्या कॉन्स्टिट्यूशनान सगळ्यांक समान अधिकार दिलो, सगळ्यांक मतांचो अधिकार दिलो, त्या कॉन्स्टिट्यूशना मार्फत सर्व धर्म समभाव ही भावना लोकां मदीं पावयली। त्या बाबासाहेब आंबेडकराचो कसलोच ताका नैतिकता ना ताजेर उलोवपाक। त्या खातीर ह्या गोश्टींचो आमी कडक निशेध करता आनी सगळ्या समाजांक सांगपाक सोदता की खास करून बहुजन समाजा लोकांक सांगपाक सोदता की एकवट करपाची गरज आसा। कारण हो भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आज पुरेपूर सगळ्या समाजाचो फायदो घेता आनी ज्या पद्दतीन अमित शहान वक्तव्य केलां ताचो जर आमी फुडलो विचार करीत जाल्यार तांणी राजिनामा दिवपाची गरज आसा पळय। कारण बाबासाहेब आंबेडकर हो आमचें भूषण, आमचो गौरव आनी बाबासाहेब मानणारे, बाबासाहेब आंबेडकराक देवा समान मानणारे ह्या देशान कोट्यांनी लोकसंख्या आसा आनी बाबासाहेब आंबेडकर आमच्या मनात सदैव त्याच स्थानान आसता।